स्टुडंट गोंयकारांनी आयज लायटीच्या प्रकाशान एक व्हिडिओ काडूंक कहो दिसलो कित्याक तुमकां खबर आहा काल आमी पेज आंदोलन केलो लोकांक खंय तरी चड बिलां येयल्ली म्हणून 1000 रुपयाचे 5000 6000 अशी बिलां येयल्ली म्हणून काल एक आंदोलन केलो आमी आनी लोकांचे जे कितें विशय आहा तो घेवन गेल्ले बट आयज खरेंच बरें दिसलें आयज सीएमान एक स्टेटमेंट केला जी कोणाक एक्स्ट्रा बिलां येयल्या तेणी एक एप्लिकेशन करपाची आनी आपली एक्स्ट्रा बिल्स पळय कितें पेनल्टी ती कितें आहा ती वे ऑफ करून घेवपाची इवन कोणी फारीक सुद्दां केल्या तेंच्यांनी एप्लिकेशन करून ते आपली कितें आहा ते माफ करून घेवपाचे आनी हे सगळे जाण स्मार्ट मिटराचेर तेणी स्थगिती दवरल्या सो म्हाका खरेंच बरें दिसता आयज आमी हो काल एक एग्रेसिव्हली पेज आंदोलन केलें आमी आनी तेजो खंय तरी एक रिजल्ट बरो येयलो म्हणून खरेंच बरें दिसता आनी हेच्या फुडें जनतेचे जे प्रश्न आहा जनतेक गोंयचे जनतेक जे त्रास जाता तेन्ना आमी सदां तेंच्या फाटीं आसतले आनी तेंच्या वांगडा रावतले थँक्यू. म्हाका एक आदली एक म्हण याद येता की सदांच आमकां ल्हान आसतना सांगताले की जोर येयल्यार पेज जेया म्हणून. आज म्हाका खंय तरी दिसता की जेन्ना आमी सगळे अंजुणकार एकठांय जाले आनी विद्युत भवनाचेर वचून पेज जेवले तेन्ना खंय तरी सत्तेचो जोर जो ह्या मुख्यमंत्र्याक आनी पावर मिनिस्टराक चडलेलो तो खंय तरी देंवल्लो आसा. हांव अभिनंदन करता प्रत्येक गोंयकाराचे जे आमच्या बरोबर ह्या आंदोलनात रावले आनी जो एक पिनल चार्जीस प्रत्येक मनशाक तेंच्यांनी लायिल्लो तो खंय तरी आज मुख्यमंत्र्यान सांगला की ते रिवर्ट बॅक करतले म्हणून. तशेंच स्मार्ट मिटर जो एक प्रायवेटायझेशन हे मिटरांचे करपाचे जे कट कारस्थान आसले ते तेंच्यांनी आज सांगला की होल्डार दवरतले म्हणून. म्हाका दिसता खंय तरी जेन्ना हो सुदीन ढवळीकरान आमच्या आंदोलनाचेर एक टिप्पणी केली तो म्हणपाक लागलो की नाक दामल्या शिवाय तोंड उगडना तो खंय तरी एक प्रिसिडंट सेट करपाक सोदतालो. हांवें अशें आयकलां की मडकय मतदारसंघान खंय लोक बिलां भरिना ते खंय बिलां व्हरता आनी आमदाराच्या दारान उबे रावता आनी मागीर तो खंय कितले बिल येयला ते पयशे खंय ते प्रत्येक मतदाराक दिता. हो खंय तरी गोंयान होच प्रेसिडंट प्रत्येक आमदारा कडेन सेट करपाक सोदतालो की बाबा तुमकां इतली बिलां येयला तुमी आतां तुमच्या आमदाराच्या दारान वचा आनी तेंच्या कडेन लाचार कशें वागा आनी तुमची बिलां हे आमदार भरतले. म्हणून परत एकदां हांव सांगपाक सोदतां की गोंयच्या जनते बरोबर आमी सदांच आसतले. हो एक ल्हानसो विशय आसलो पूण गरीब जनते खातीर हो एक मोठो प्रश्न आसलो. खंय तरी आज आमच्या माध्यमांतसून आनी सगळे लोक आमच्या बरोबर रावले त्यांच्या खातीर हो प्रश्न आज सुटलेलो आसा. पूण आमचो लढो ह्या सरकारा विरुद्ध चालूच आसतलो आनी ह्यान फुडें अशेच खुबश्यो गोष्टी ज्यो जनतेक त्रास करता ह्या विशय घेवन आमी सरकाराच्या विरुद्ध सदांच उबे रावतले. धन्यवाद.